तुझ्या वायटा गुणाचे ओघोदित ओतम्या मोशा काळसात देवाचे उपकार आठवय ओतम्या मोशा काळसात देवाचे उपकार आठवय. बाबू भयणो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उलयतां काय उलयता आनी आयज एमीस भेटयता ते ओतम्या जिजस सॅम दा कोस्ता आनी एस्पेर्तिना वाज आनी फ्रांसिस्को वाज हांचे पासो तशें एमिसान मागूंक लायला ओतम्या आंतोनियो बारेटो हाचे पासो. आमच्यो गुरसो आमची मागणी एमिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें तुजे खातीर मागतलो पिडीन कोश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा आमकां धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. जावं हांगासर मिसान वांटो घेतली जावं मागीर ह्या युट्यूबाचेर वो टीव्हीचेर एमीस पळयतली तांचेय ते सवा बापा आमकां दवरया आनी कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख मागुया पिडीन आसलेल्यांक दोनूय देवाचे पेकोणी मागुया काळजां मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनूय देवाची बुजवण मागुया आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी रावन ही मिसाची भेट भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज जावन आसा प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार आनी आयचो विशय जावन आसा म्हजें बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. हीं जेजूचीं उतरां आमकां सांगतात. आमच्या देवा बापाचें घर म्हणल्यार आमची कूड जी जावन आसा देवाचें मंदीर तें पवित्र आनी नितळ निर्मळ सांबाळूंक जाय. असलें निर्मळ जिवीत जिवूंक आमकां देवान 10 उपदेश दिल्यात. हे कायदे पाळूंक आमकां बापाची जाणवाय आनी शक्ती जाय. ह्या प्राचीत काळांत आसतना आमच्या पातकां खातीर प्राचीत करतना आमकां दर एकल्याक हीच देवाची जाणवाय आनी शक्ती मागुया. पूण जायते फावटी हीच बापाची दोळाय अनुभवून आमी आमचें जिवीत नवसर ना देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सुर्याचो सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची गाकूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. काकुत्साल बापा बो बऱ्या देवा दोणवण प्रार्थन आनी धर्मदान आमच्या पातकां फळादीक ओकोद म्हूण तुवें आमकां दाखयलें. आमी पातकी म्हूण आमचे खातीर काळतिकायेन ओळखून पातकाच्या भारान आमी चिड्डो ना जावं पूण तुज्या आदारान आमकां नव्यान उबार आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओट चलयता सासतांच्या सासता. आमेन.
सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देव हें सगलें उलयलो. ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. हांवेनूच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिराडांतली भायर काडलीं. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोवं नाकात, वो मोडबार, वो सोकला प्रितुमेचेर, वो प्रितुमे पोंदल्या उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मुर्ती करूं नाकात. आनी तांचे मुखार साश्टांगीत पडून तांकां बसोवं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पोर, प्रेम आशेचो देव, आनी म्हजो देस करतल्या संबोंदी बापाच्या गुन्यांवाक फावो ती भुरग्यांक, नातवांक आनी पोंतुआंक कास लायता. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हज्यो याज्ञा सांबाळटल्यांक माप नासतली काकलूट दाखयता. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव सापसुबें घेवूं नाकात. कित्याक आपलें नांव सापसुबें घेता त्या मनशाक सर्वेस्पोर देव कास लायनासतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. 6 दीस तुमी घास घेयात आनी वावर करात. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसाक तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या पुतां धुवांनी, तुमच्या चाकरांनी आनी चाकोनेनी, वो तुमच्या जनावरांनी आनी तुमच्या घरांत बिराड घेतल्या विदेशांनी. कारण 6 दिसां भितर सर्वेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रचलो आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितली. पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो. ह्याच खातीर सर्वेस्परान सोनवाराचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र करून दवरला. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देसान लांब आग तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात, परदुबार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचे लौतीक गवाय दिवूं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घराची आशा धरूं नाकात. तुमच्या पेल्याची बायलेची वो ताच्या चाकराची वो चाकोनेची वो ताच्या बैलांची वो तांच्या गाडवांची वो खंयच्याय तांचे वस्तूंची आशा धरूं नाकात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सोम्या तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं. परतून म्हणुया. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची समूर्त सोर बरी, जिविताची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे, न्यानितीची जानवाय. जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराच्यो याज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पोश्ट उजोड, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदांच तोगपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे. जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. भांगरा परस निर्बेल भांगार, काळजाक ताची आस. मोवा परस पोडींतल्या मोवाहून अदीक तें गोडवें. जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. वागेवन पावलून बरीतकारांक बरयलोलें पयले चिटी वेले वाचप. वा भयणीनो, जुदेव लोक खुणा मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता. पूण आमी परगट्टांव तो कुर्साट लायिल्लो क्रिस्त हो जुदेवाक कांताळो आनी ग्रीकाक पिशेपण. पूण देवाची आपोवणी आसा तांकां जुदेवाक तशें ग्रीकाक तो क्रिस्त. देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाच्या जाणवाये परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची असोकताय दिसता तें मनशाच्या बोळा परस अदीक बलिश्ट.
देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकाच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवता तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जिदेवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसालाक गेल्लो. दोरमदुतां देव मंदिरांत ते बैल, शेडयो आनी पारवे विकताले ते सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले. तांणी दोरयेची एक सोयती केली आनी ती घेवन सगल्यांक शेडयां बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकाराचे दुडू ओतले आनी तांचे मांड ओंतिले. पारवे विकतेल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडा आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलोलें आसा म्हूण ताच्या सिसांक तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवांनी ताका म्हणलें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणां तुज्यान आमकां दिवंक जाय. जेजून तांकां परतीपार केलो, हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तें 3 दिसांनी तूं नव्यान बांदून दितलोय. पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेलोल्यांतलो पुनो जिवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या सिसांक उगडास जालो आनी जेजून उलयलेल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. पास्काचे परबेक तो जेरुसालाक आसतना ताणें केल्ल्यो खुणां पळोवन पुस्कोड लोक ताचेर विस्वास दवरतालो. पूण जेजू जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर तेविना, कित्याक तो सगळ्यांक मनशांक वळखता आनी मनशां विशीं कोणाचेच साक्षीची ताका गरज ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीन एक कोसी जाता, तूं मोटार गाडी चलयता जावं स्कूटर चलयता वो कार चलयता. अकस्मात तुगे दुस्मान तुजे मुखार पावलो, कितें कोतलो? पोतून म्हणटा सारकें आयकय. तूं रस्त्यान चलयता आनी अकस्मात तुगे दुस्मान रस्त्यार येयलो, तूं चलयता आसतना तुज्या वदा येयलो, कितें कोतलो? मातशें हरसा हांव बेरो आयकूं येना. कितें कोतले? कितें? आनी दुस्मान आहा चल मोखून उडयतलो न्हू. कितें कितें मातशें बेगीन सांगाय. आज शर्मा व्हडलो आहा. कितें कोतलो? अकस्मात तुगे दुस्मान मुखार सरलो, झुपको येयलो रस्त्यार, कितें कोतलो? जावं सायबा कोण तरी आसलो पयलीं ब्रेक मारताय, पूण तो दुस्मान काय तो पयलीं कांय चिंतूं वचनाय. आनी बाबू भयणीनो, हें केन्ना करतले जेन्ना अंतस्कोन आहा कशें आहा तें. तुजें अंतस्कोनान तर बरेंपण आहा जाल्यार दुस्मान देखून जावं पयलीं ब्रेक लागता. तुगे फ्रेंड देखून जावं ब्रेक लागता आनी मागीर म्हणटलो फ्रेंड आहा जाल्यार आरे दिसतीपणा मुगे गाडयेको येतो आनी दुस्माना जाल्यार म्हणटलो मोरो मुगली गाडी मेळटा. बाबू भयणीनो, कित्याक हे वस्तू म्हणटा काय आनी आयज आमी जाय दुबाविणी म्हणटल्या जेजूकूय राग येयलो आनी जेजूकूय दुबावीण राग आयलोच. आनी जेजूक राग आयलो जाल्यार जेजून त्या रागाच्या वक्तार कितें केल्लें काय?
आमकां आयचो सेवादोर ह्या वस्तून व्हरता तेन्ना कांय पवित्र पुस्तकाच्यो वस्तू तांचे नियाळ करया आनी मागीर आमचो जबाब सोदुया. पयले सुवातेर जेजूक राग कित्याक येयल्लो काय? बापाचें घर वेपाराचें घर करिनाका कित्याक म्हणटालो काय? जेजूच्या तेंपार अधिकार आसलेलो तो रोमकारांचो आनी जे कितें नाणें चलताले वो करन्सी चलताली ती रोमी अधिकाऱ्यांची आनी रोमी अधिकाऱ्यांची जाल्ल्यान देव मंदिरांत मागीर तांचे वस्तू चलताल्यो. एक सादी वस्त म्हणटा, समज मुकोडे देवा कृपेन £1 जाले, मुकोडे देवा कृपेन $1 जाले, इंडिये तेच वापर करूं जाता? $1 आनी £1 वापर करूं जातलो? एक्सचेंज करूंक पडटा. बरें सांगिलां. कितें एक्सचेंज करूंक पडटा आनी इंडियन करन्सी हाडूंक पडटा. आनी इंडियन करन्सी हाडूंक पडटा तेन्ना जाय ती वस्त ती हे इंडियन करन्सीन मागीर आमी वेपार धंदो करूंक जाता इंडियेन. तशेंच थंय देव मंदिरांत जातालें, पूण मातशे सुबेज पयशे काडटाले. दुसऱ्या वतान बलिदान भेटयतानाय जो देव मंदिराच्या आंगणा भायर तर आसा तो थंयसर तर घेतल्यो जाल्यार मातशे इल्ल्यो सवाय पडटाल्यो, पूण मागीर म्हणटाले भितर हाडले म्हणटच ना हें सारकें ना, एका हें खोत पडलेलें आसा, ही सारकी ना, ती सारकी ना, आनी अशें करून मागीर दोबरादान मागीर पयशे पडटाले. भितर तर घेतल्यो जाल्यार सुबेज पयशांनी मागीर ते बलिदानाचे वस्तू घेवच्यो पडटाल्यो आनी ह्यो बलिदानाच्यो वस्तू थंय घेवंक पडटा तेन्ना गरज जाताली ती ही. आतां आमी कितें करतले, आमी कितें घेतले मागीर लोक कुफो जावन पडटालो आनी नाडबुदीच्यो वस्तू थंय चलताल्यो तेन्ना जेजूनय दुसरी वस्त केली, ती म्हणल्यार म्हज्या बापाचें घर वेपाराचें घर करिनाका असो उल्लेख केलो. आतां बापाचें घर वेपाराचें घर करिनाका असो ताणें तो बरेपणान दिवन तर गेलो जाल्यार जालेली ती गजाल अशी. एक फावटी एका मनशान येवन फादराक म्हणलें खंय मीस जातोच ह्या फुडें आनीक हांव तो इगर्जेन येवचो ना. आनी फादरान विचारलें खंय कित्याक येवचो ना? आनी ताणें सांगलें पळय इगर्जेन लोक दोंगेपणां करता, कोण कोण मोबायलाचेर खेळटा, कोण कोण चाकाटां मारता, कोण कोण खबरो करता, मिसाक येता म्हूण येता पूण हांगासर आसून ध्यान मन दुसरे कडेन. आनी अशें सांगलें तेन्ना खंय आपूण आनीक परत येवचो ना म्हणून ते पाद्रीन अशें म्हणलें खंय निमणे पावटी आयला न्हू, एक काम कर 2 रावंड मारूंक जातले इगोर्जेक. आनी ताणें म्हणलें खंय मारूंक जाता. आनी पाद्रीन म्हणलें खंय हो ग्लास घे, तातूंत हांवें वयरसान बोल्ला पूण एक मात ध्यान दवर 2 रावंड मारतना एक उदकाचो तेंबो देखून भायर पडूंक जायना. आनी त्या मनशान केलो खंय. आनी केलें तेन्ना पाद्रीन विचारलें खंय तुवें 2 रावंड मारल्या न्हू, आतां लोकूय आसा जाल्यार एक सांग म्हाका कितले जाणां मोबायलाचेर उलयता ते तुका दिश्टी पडले, कितले जाणां चाकाटां मारता ते तुका दिश्टी पडले, कितले जाण खबरो करता ते तुका दिश्टी पडले, कितले जाण वाजेल्या ते तुका दिश्टी पडले, कितले जाण झेमेता ते तुका दिश्टी पडले. आनी त्या मनशान म्हणलें खंय कोणूच दिश्टी पडूंक ना. आनी दिश्टी पडटलो कसो, तुवें कारण दिल्लें म्हाका ते जाल्यार एकूय तेंबो भायर पडूंक जायना म्हूण. आनी तेन्ना त्या पाद्रीन म्हणलें खंय हीच वस इगर्जेनूय केल्ली जाल्यार काय बरी देवाची भक्ती जातली आसली. आचेर ताचेर नदर दवरलेल्या परस जेजूचेर तुजी नदर आसलेली जाल्यार. बाबा भयणीनो पयलें वाचप आमकां मानामेंत दिता आनी मानामेंत दिता तेन्ना आमचें काळीज आमचें अंतस्कन साफ करूंक आपयता, आमकां देवाचेर लक्ष दवरूंक आपयता. आनी देवाचेर लक्ष दवरूंक आपयता तेन्ना आयच्या दिसाचो नियाळ करया. राग येता तुमकां? म्हाका जाल्यार येना. तुमकां येता राग येता? होई म्हणे नाही म्हणे तुमकां राग येता? सगळे येता, म्हाकाय राग येता. आनी सगल्यांक राग येता तेन्ना जो कोण म्हणटलो आपल्याक राग येना तो पयलो फुटकिरो. कित्याक राग सगल्यांक येता.
आनी राग सगल्यांक येता तेन्ना पयली वस्त करची गरज आसा ती मानून घे तुका राग येता म्हूण. आनी मानून घे राग येवंक कांय कारणां आसात ती, पूण खंयचें कारण जावं मानून घे तुका राग येता तो. जेन्ना तूं मानून घेतलो तेन्ना तूं देवाचो आदार सहकार सोदतलो. जेन्ना तूं मानून घेतलो तेन्ना तुजें जिवीत बदलून तूं पयलो पावलो मारतलो. जेन्ना तूं मानून घेतलो तुका राग येता म्हणून तूं दुसऱ्या तुज्या भावाक आनी भयणीक मानून घेतलो तांकांय राग येता म्हूण. दुसरी वस्त करची आसा ती एक फावटी तें मानून घेतलो राग येता म्हणून त्या काळजान कोण जियेता तो पळय. त्या काळजान देव आसा वो दुसऱ्यो वस्तू आसा त्यो. दुसऱ्यो वस्तू तर आसा जाल्यार त्या काळजांसान सगळी उचांबडाय सुरू जातली. आनी सगळी उचांबडाय सुरू जातली तेन्ना जातली ती वस्ती तूं रागाक तर तुवें तर रोयलो जाल्यार राग उत्पन्न जातलो. हे काळजान तुवें तर मोग तर रोयलो जाल्यार मोग उत्पन्न जातलो. कित्याक म्हणटात हें काळीज सारकी सारें घातलेले जमणी भाशेन जें कितें तुवें रोयता तें उत्पन्न जाता. ह्या खातीर गरज आसा तुज्या काळजान तूं कितें रोयता तें पळय. आनी तुज्या काळजान तूं कितें रोयता तातूंतल्यानूच स्वभाव मागीर मांडून हाडटा. बरेंपण तर रोयलें बरेंपण लुंवतलो, वांकडेपण तर रोयलें वांकडेपणूच लुंवतलो. तिसरी वस्त गरज आसा ती करूंक ती जाणा कोण आनी कितें रोयलां तेन्ना हे कोरेजमाच्या काळान तुज्यांनी तुजें जिवीत बदलूं येता. जो तर रागाक तर रोयला जाल्यार उमटायन घाल. वायट वस्तू थंयसर रोयल्या काडून उडय. वांकडेपणां थंयसर उत्पन्न करून रावला जाल्यार सगळें सोडून कर. कित्याक हें काळीज देवाक दिवचें आसा. आनी हें काळीज देवाक दिवचें आसा तेन्ना आमी संवसारान जियेतना जें कितें काळजान रोयता त्या प्रमाणे जियेतले. दोगां मनशांची गजाल सांगता. दोगूय संवसारान फामाद आनी दोगूय संवसारान फामाद तेन्ना दोगांयकूय राग येयल्लो. पयले सुवातेर आदोल्फ हिटलर रागाक लागून ताणें आमकां दुसरें विश्व झूज दिलें, सेकेंड वर्ल्ड वॉर. दुसरो मनीस आसा तो ताका ट्रेनींतलो भायर उडयलो ताकाय राग येयल्लो. पूण जेजूच्या तत्वांनी चलपाचो, जेजूक आपलो गुरू म्हणून मानून घेवपाचो तो मोहनदास करमचंद गांधी. ताकाय राग येयलो पूण ताणें नॉन वायलन्स जी जेजू वस्त शिकयता ती ताणें आपणायली, काळजान ओंपली. आनी भारत देशाक नॉन वायलन्स झुजा नाकात, मारामारी नाकात, शांतताय जाय तातूंतल्यान भारत देशाक सोडूंक पावयलो. हे कोरेजमाच्या काळान आतां आमी वांटो घेता तेन्ना हो कोरेजमाचो काळ सोंपयतले हांव पास्कांचे परबे जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे. आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची परब समोरुंता हांव तेन्ना आमच्याच काळजान आमी कितें रोयता तें पळोवची गरज आसा. म्हणटात जें कितें काळजान ओंपता तें त्या स्वभावान तूं जियेतलो. आनी जें कितें तूं स्वभावान जियेता तूं मागीर तसोच तुजें वागणुकेन दाखयतलो. जाल्यार एक प्रस्न आमकांच विचारुया, म्हज्या काळजान पास्कांच्या दिसाक राग उत्पन्न जातलो आनी राग वयर सरतलो काय म्हज्या काळजान शांतताय आनी देवाचो मोग थंयसर वाडटलो? उबी रावया. सतमंतान देवा सोरपदवेदार बापा स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, विधान जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची देख घेवन बापाच्या घरांत म्हणल्यार इगोचेन आनी आपआपले फिरगोचेन पवित्रताय सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर करतना कुडीचो वेपार धंदो जो चालू आसा ताचे निशेध मारूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी आपल्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आपल्या नेस्पान आनी वेव्हारान आपल्या कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. कितलींच आमची भाव भयणां ह्या कोविड-19 व्हायरसाक लागून भियेलोलीं आसात. हे पिरांतेन मिसाक पासून थोडीं जाणां येवंक सोदिनात. असल्या मनाच्या भावा भयणीचो जेजूचेर बाबाट वाडोवन आनी ताचेरूच पातयेवन जेवंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, ये मागणे कोताव तुका. बापा, आमचे काडीस एक मंदिर आनी हेच मंदिरांत तूं जिवंक आशेताय. तर आमचे काडीस सदांच नितोर निर्मोड धरून आमकां तुजी कृपा दी आनी पास परब संभ्रमतना व्हडे कुशलकायेन ह्याच काळजाचे उमाळ्यांनी आमी तुका आमच्या काळजान घेवंक आदार कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा, मना गुणगुण बायलो, जाय काळजाची गोडी भोगती. ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची तुया प्रीती. मोगाळ बाबा, बांदून तुगे मोगाळ दिली ही बेटोनी. मोगाळ बाबा, बांदून तुगे मोगाळ दिली ही बेटोनी. बाबा, banda banda rupe, sai priti bombardoi lolo. Taka naka poshaiba, sai dumniaso yelosko. उबी रावया. मोच्या बाबा भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा बो पवित्र देवा,
तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तुका भेटयता. ताचे काळजाची भोक्ती आमी तुका समर्पिता. त्याच बऱ्यान बरोबर आमी ह्या जेवणान ह्या पवित्र मंदिरान वांटो घेता आनी सगळें आमचें जिवीत नितोड मोगान काळजान भोक्ती जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर कड्यांचो तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो दितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतालें तो कोरी भोक्ती करूंक आनी तुका पोन्नीपाट करूंक आनी मोहिमा दिवंक त्याच काळीज ताचें जोळटालें देखून ताणें तुका वडे कुशीन आपणाचे मोहिमेन मोरनान आनी पुनर्जिवनपणाचें समर्पण बलिदान केलें आनी अशें भेटोवन आपलीच कूड तुजे मोहिमेचें उतर मंदीर म्हूण ताणें दाखयलें आनी ताच्या देण्यांनी हे कुडीच्या आमचे जिवे सांदे आनी ह्या मंदिरान आमी जिवे फातर म्हूण ओळखूंक सोमेस देवदूतान भक्तां सोगांता तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयाच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासय कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बावार्थाचो गूट. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तालोले ते पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागिवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक ते पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भागिवन चुसे भागिवन दर तांचोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सोरवंदोरान वैभव तुका सासनांच्या सासना Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां काणयेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार, दया करून हे जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवसान ओतरेकता, तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन मुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या शेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमयात वे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. बो पवित्र बापा, तुज्या घरान आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्याच्या जेवणान जेजूच्या कुडीन आनी रोगतान दादोशी केले. ह्या व्हडतो उपकारा पासत आमी तुका दिनवासूं. हे जेवणान जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलेले सांदे आमकां कर. आनी परी न्हयच फकत फातराच्या मंदिरान पूण आमच्या आख्खे जिणेंत तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बसुया. कोपेलाच्यो कुडोन्यो. गेल्ल्या आयताराक कोपेलान धर्मदान जालां 7,800 रुपया. सांजेचे सांतूस पासाच्या मिसाचें कलेक्शन जालां तें 12,250 रुपया. आनी उम्यांक जे भितर आयल्या ते 13,560 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. आयज हे मिसाची मांडावळ करतली. आतां हे पयल्या मिसाची मांडावळ केल्या न्यू मॉन्झॉन, दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली तेंबी आनी आफ्रामेंत, आनी तिसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली संदेशकारां. बरें दिसलें. तोरणाटेन वाचलें ती. एक दिसायन फटयनाका हांव फुडाऱ्या. सदांकाल जेन्ना तुमची गरज आसा यात, वाचात, ह्या दुसरे धर्मीक वस्तूंनी वांटो घेयात. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूंक पयल्या मिसाक सेंट एंटनी वाडो,
दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करूंक संवर्शें उलांडो विभाग आनी तिसऱ्या मिसाची मांडावळ करूंक देव संदेशकारा. आयज दुमेतींक आनी जाणट्यांक सांजे 4 वाजता कुमिन्यांव घेवन येतल्या. 12 शुक्रार सांजे 5 वाजता कुर्साची वाट जातली. मांडावळ करूंक आफ्रामेन, मोन्झोन आनी न्यू मोन्झोन. 14 मार्चाचे सांजे 6 वाजता तरणाट्यांक कुर्साची वाट जातली. फुडल्या आयताराक सांजे 6 वाजता. आनी तरणाटी म्हणटाना न्हयच फकत जी कपेलाच्या तरणाट्यांचे जमेन आसा पूण सगळ्या तरणाट्यांक उलो करता. तुमचे पासत इकेरीत भाशेन ही कुर्साची वाट करता. सांजे 6 वाजता तुमी येतल्यात आनी कुर्साचे वाटेन वांटो घेतल्यात म्हूण रावता. 13 मार्चाचे सोनवारा दिसा कपेलाच्या PPCच्या वांगड्यांक सोमात जातली सांजे 6:45 वाजता. बाबू वेडेनो, ह्या दिसांनी तुमच्यांनी हे सुमानूच आनी ते उपरांत मागीर घेवचो ना. तुमच्यांनी तुमचे पोरणे कपडे आसा पूण पोरणे म्हणटा सारके पिंजलोले बा दिनाकात. हांव ते एकठांय करतलो आनी मागीर हें सुमान सोंपल्या उपरांत मागीर ते पाठयतलो. कोणाकूय तर दिवचे आसा बरे भाशेन दिवचे आनी मातसो दादल्यांचे सेपरेट बायलांचे सेपरेट करून दिवचे म्हणून विनवणी करता. कित्याक नाजाल्यार मागीर सेपरेट करूंक मागीर मुश्कील जाता. हे खातीर तुमी दितल्यात म्हूण रावता. पंचायताची कोडोनी आसा आयज सकाळीं 10 वाजता स्पेशल ग्रामसभाची जमात जातली. लेप्रोसारी IRB येता ते विशीं तुमी वांटो घेतल्यात, तुमचें मन उजवाडयतल्यात आनी तुमचे कितें सुचना आसा ते तुमी दितल्यात म्हूण रावता. ही ग्रामसभेन तुमी वांटो घेवचो म्हूण मागता. 11 मार्चाचे SVD पाद्री आसा ते एकेरीत भाशेन आवय बापायक, तरणाट्यांच्या आवय बापायक एक कार्यक्रम घडोवन दवरता. आनी ते कार्यक्रम करून दवरता तेन्ना तरणाट्यांक आनी आवय बापायक हांचे मदें जायते फावटी वयर सकयल जाता. आवय बापूय तरणाट्यांक सोजमना आनी मागीर तरणाटी आवय बापायक सोजमना. हे खातीर हे तरणाट्यांक सगळें कशें वागचें हें मतीन धरून थंय ही सेमिनार जातली 11 मार्चाचे. जाता जाल्यार थंय वचात, वांटो घेयात. सेमिनारान वांटो घेतना ती फुकट करतले ते तुमी 4 ते 6 वाजता थंयसर वचून वांटो घेतल्यात म्हूण रावता. आमची इस्कॉलाची एडमिशनां चालू आसा. कोणाक तर जाय जाल्यार ह्या दिसांनी येवन तुमी एडमिशनां करूं येता. वखदार रावो नाका, कित्याक एक फावटी जी सिटां भरलीं त्या उपरांत मागीर आमी घेवचे ना. आफ्रामेंत रावपी आमचो भाव गेब्रियल कोस्ता सोंपला. ताचो इंतेर आयज 3:30 वरांचेर इगोर्जे लागीं जातलो. हे आमच्या बाबा पासत मागुया. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो मार्चाचे 14 येता त्या आयतारा दीस क्रिस्म घेवंक तयारी करता. ते 70 आनी 8 तरणाट्यांक अद्या दिसाचो रितीर मोतीर कोपलान जातलो. सगळ्या तरणाट्यांनी सकाळीं 10:15 वाजता ताच्या आदीं थंयसर तयार जावचें. तांकां मिसाची भेट थंयसरूच आसतली. मार्चाचे 27 सोनवारा दिसा जी कोण लग्न जावंक सोदता तांकां ही शिकवण जातली सकाळचे 9 ते सांजे 5 वाजता. तुमचीं नांवां इगोर्जेच्या कोचेरीन दिवची. मार्चाचे 11 ब्रेस्तार इगोर्जेचो बजेट 21 ते 22 2021-2022 फाब्रिकाचे समितीन तयार केला. आयज सांजे 4 ते 5:30 वाजता कोणाकूय फिरगोसकारांक पडोवंक जाय तो थंयसर मेळटलो. बाबू भयणीनो, हांवें ते सांगलां ते भाशेन तुमचे त्याग सॅक्रिफीस मानून घेवंक हांवें सकयल एक बॉक्स दवरलेलें आसा. कोणाक तर कितें घालचें दिसता जाल्यार घालात. कोणाक फोर्स करिना हांव तुमी बॉक्सान कितें घालूं. आनी तुमी जें कितें त्याग सॅक्रिफीस करून घालतले तें कितें बऱ्या वावरा पासत तें वापर जातलें. डोनेशन कशें मागोना, कित्याक डोनेशन मागल्यार भरपूर मेळटलें.
पूण तुमचे त्याग सॅक्रिफीस जे तुमी करता आनी त्याग सॅक्रिफीस कशें करूंक हांवें एक उदाहरण दिलां. मडगांव गेलो, एक 10 रुपया सायलो परस एक 5 रुपया खावन 5 रुपया जे तूं सालवार करता ते बॉक्सान घाल. ते मागीर गरीब गरजेवंतांक पावतले. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.